नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरा चित्रांत संदीप पिळगुकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. बेतूल वाठारांतल्या कोल जेटीक थळाव्या नुस्ते वेवसायिकांचो खर विरोध. म्हणटात काबार करतली कोळसो जेटी थळाव्यांची जीण. राबणकारांच्या पोटाक बसतलो मार. SIR ड्रायव्हात BLO आणि मतदारांमदी कम्युनिकेशन गॅप. काँग्रेसीचे निरीक्षण. गैरहजीर मतदारांक करू नाकात डिलीट. माहिती काढून पावात मतदारां मेरेन मागला ॲक्टिव्हिस्टांनी. दोघांच्या केस्तावात पुलिसांचो सुकाळ. सब ज्युडिस केसीतल्या आरोपीच्या घरातल्यान बॅगो घेऊन भायर सरले पुलीस. CCTV कॅमेऱ्याची गवाय. करात पुलिसांची इन्क्वायरी. मागले ऐश्वर्या साळगांवकारान. आता खबरो विस्तारान. काल मेरेन सत्ताधाऱ्यांक दिसतालें बेतुलात येवपी जेटी फक्त पर्यावरण मोगी आनी राजकारण्यांच्याच दोळ्याक खुपता. आता थळाव्या नुस्तें वेवसायिकांनी कोळसो डंप करपाच्या हेतान येवपी जेटीक विरोध केला. सरकाराक दिसता फकत कोळसो लोकांक राखपाचो आसा सैम. कोळसो जीण काळी करतलो काय लोकांक सैम नवी जीण दितलो तें आतां काळूच ठरयतलो. सागरमाला प्रकल्पांतर्गत बेतूल फोर्टाकडल्या वाठारात येवपी प्रकल्पाक थळाव्या नुस्ते वेवसायिकांनी खर विरोध केला. ह्या विरोधा फाटलो भय आणि कारणांय तांणी स्पश्ट केल्यात. ते म्हणटात थळावे लोक हांगा काटाळ्यो मारतात, त्यो मारपाक मेळच्यो नात. टुरिस्टांक उदकांतले डॉल्फिन दाखोवन पोट भरतात, तेंच्या पोटार मार बसतलो. प्रायव्हेट बीच आसा, ग्रीनरी आसा, तेंचे स्वत्व ना जातले. रापणकारांक धांवडावन घालतले. ऐकात लव केरकाराचो भय. म्हणजे ते हांगा येता, फोर्टाकडे येना. फोर्ट आमचो बेतला ना, कळ्ळें न्ही. आणि ही त्यांना खूप पहिले सर्वे केल्ली. आता ही बीच झरीत म्हणटा ती, ते आता टुरिस्ट उदक नाता सगळ्यांना हांगा डॉल्फिन दिश्टी पडटा. फाल्यां तर हांगा येत जाल्यार आमी ल्हान बोटकरी काटाळे मारता. ते काटाळे मारूंक मेळचे ना, पयलो प्रश्न. दुसरे हांगा टुरिस्टांक डॉल्फिन दाखयता. पळय डॉल्फिन हांगा भोंवतात, तेजे लोकांचे पोट भरता. मागीर ते येत जाल्यार फाल्यां थंय बीच हा, बिचार खंय पण व्हरतले आमी. एक प्रायव्हेट बीच आसता ती आपण झरीत आहा, कळ्ळें न्हू. आणि चौथे म्हटल्यार आमची पळय ग्रीनरी, आख्खी ग्रीनरी ती वयतली. ह्यो तर येत आमकां प्रोजेक्ट सामको. आनी दुसरें म्हणजे आमकां तडी रापण मारपाक म्हणजे नुस्तें तडी येता, ते आमकां तडल्यान CSF म्हणटा भायल्यान उधर से जाओ ऐसा कैसा हो जाएगा म्हणटात. मागीर आमकां कांयच सांगूंक जावचें ना. डेव्हलपमेंट आमकां जो बोटकार सद्याकूच नुस्तें ना काबार जातले. कोळसो तर येत आख्खे काळे जातले. दुसरे म्हणजे कितें हांगा जागो थंय ती पारोळ सिटी वयर आहा आणि त्या सायडीन ONGC आहा, त्या वाटेन गांव आहा, खणखणी म्हणून आहा, त्या भाशेन आहा. त्या भाशेन मागीर वयर घरां जाल्यात. ते तर कोळसो येत जाल्यार आमच्या जेवणा खाणे त्रास जातले सामके. आणि तो सामको टनांनी येवपाचो कोळसो तो आमकां कितले प्रॉब्लेम जातलो मागीर. जेटी आता बेतुलात पडटा म्हणल्यार बेतूल खाड्यान न्हू, फोर्टा कडेन न्हू. ती पास जाले हांगा. आमचे तेन्ना पेपराचेर येयल्ले एक 10 वर्सां पयलीं आमच्याकडे फटेज आहा तेजी पेपराची, कळ्ळें न्ही. बरी पयली येयल्ली ती पेपराचेर, कितें हांगा हे जेटी जाता म्हणून. पयलीं सांगले हेजी पॅसेंजर जेटी जाता म्हणून. तेन्ना लोकांनी अपोज करूंक ना पॅसेंजर. आतां कोयल म्हणटकूच नाकाच जालो न्ही. पॅसेंजर तरी ओके बाबा, लोकांचे टॅक्सी बिक्सी जरी पोटा भरतली कित्याक पॅसेंजर येत जाल्यार. पूण तुमकां आतां कोलाची म्हणून जाल्यार सांगूंक ना. कितें आतां फादर पयर आमचो MLAन कितें एक जेटी येता म्हणून तेणी हें सांगलें सागरमाला प्रोजेक्ट. तेका लागून आमकां तो सागरमाला प्रोजेक्टच नाका हांगा. आमचो फुल ओपोज आसतलो. दिशाभूल केला तुमकां दुसरो. हय आमकां दिशाभूल म्हळ्यार कितें जाल्यार बेतला फोर्टा कडेन येता म्हळ्यार थंय जागोच ना, थंय येतली खंयची आमकां. नमस्कार, येवकार तुमकां. तुम्ही पळयतात प्रायम TV. हांव दामोदर शिरोडकर. आयज आमी अशा जाग्यार येयल्ले आसा ज्या जाग्यार जी गोंय सरकाराची सागरमाला प्रोजेक्टाची जेटी येता आणि त्या जेटीक अख्ख्या गोंयभर तशेंच सगळ्याक ओपोज जाता. आणि आयज आमी अशा जाग्यार येयल्ले आसा, तो जागो म्हणजे बेतूल. फाटल्या दिसान जो आवाज जाल्लो बेतूल जेटी येता त्या जाग्यार आमी येयल्ले आसा. हांगसरल्या लोकल फिशरमॅना वांगडा आमी तुमकां दाखयतात जो जागो आसा तो प्रपोज जाल्लो आसा जेटीक लागून. आनी हो फाटल्यान जो दोंगर दिसता तो सगळो जेटीक लागून हांगा प्रपोज केल्लो आसा. हांगा जेटी येतली आनी हांगा सगळ्यो ज्यो कोलाच्यो बोटी आसा त्यो सगळ्यो हांगा हाडून कोल डंप करतले आनी हांगसरल्यान तेजें ट्रान्सपोर्टेशन जातलें. आनी हांगा जेन्ना आमी फिशरमॅनांक मेळ्ळे तेन्ना तेंच्यांनी सांगलां की हांगा जर जेटी येयली जाल्यार जे हांगा नुस्तें तांकां मारपाक मेळटा, जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांकां खंय तरी खूब त्रास जातले आनी तांकां तेंची हांगा मुळापाळ जी तेंची हांगा पयलीं तेंचें अस्तित्व आसा तें तेंचें अस्तित्व हांगा काबार जातलें.
आनी हांगा सगळे आमी अशें भोंवन पळयले तेन्ना हांगा सगळे डॉल्फीन आसा जे ट्युरिजम एट्रॅक्ट करता, जे खुबशे ट्युरिस्ट हांगा येता डॉल्फीन व्ह्यूवा खातीर, तेय खंय तरी हांगा काबार जातले. म्हटल्यार करता करता आमचे कोस्टल हेका लायटी चड जाल्या आनी आमचो दर्यो जळाना. आनी तर व्हडलो प्रोजेक्ट येयत जाल्यार सामकी आमकां जारो म्हणटा तो म्हणून जळटा तो जळचो ना. लायटी चड जातले, व्हडले व्हडले हे येतले आनी ते जळ म्हणून आमची जळटा आनी तेजेर नुस्तें कळटा रातचें. ते कळचें ना. आमकां बरो फिशरमॅनाक मार येतलो. आता ते पळय आमचे सुंगट आहा म्हणून ह्या जानेवारीन ते तयार जाता. ते कित्याक लागून जाता ते कांयच कळना, तयारच जायना. आता जानेवारी म्हयन्यान सोलार म्हणून जाता, ती फर्स्टाक जाता, ती ऑगस्टान जाता, तशी जानेवारीन जाता. ती जायना. हे आता एक 5-6 वर्सान ती जायना. ते आमकां बरो फिशरमॅनाक बरोच मार येयला, ती जानेवारीन जायना. आनी तो जप्सी म्हणून आसा तेका पासून विचारल्यार जाता. तो बरो फिशरमॅन ह्यो जाय बाबा ही सोलार जानेवारीन कित्याक जायना काय म्हणून विचारूंक जाय. जेटी जायत जाल्यार हे कांयच मेळचें ना. ना म्हणल्यार ती जळचो ना. हे लायटीचो फोकस चड जातलो आनी दर्यो जळचो ना. तेजेर हांव मातशें सांगता तुमकां. गोंयच्या SIR ड्रायव्हांत BLO आनी मतदारां मदीं कम्युनिकेशन गॅप आसा अशें निरीक्षण काँग्रेसीन नोंदयलां. मतदार मेळोंक ना जाल्यार BLO 3 खेपे विजीट दितात खंय, पूण त्या उपरांत कितें? घरां मेळोंक नाशिल्ल्या मतदाराचें नांव काडून उडयतले हय? त्या परस आधार कार्डांतल्या डेटाच्या आधारान BLOनी मतदारां मेरेन पावचे. SIR ड्रायव्हां संदर्भात मडगांवचे रिव्ह्यू मिटिंगे उपरांत काँग्रेसवाल्यांनी मागले. BLO 31. BLO 31. How many times did you call? Many times I called, but he is not receiving. We received once. Have you helped in collection of forms? Yeah, but he had not given forms. Some people are calling me to ask this. So did you collect any forms? Like the agents can collect forms also. Yeah, I went. But people are saying that he is not You must have already collecting. collected them first, so you can check with him. We'll get this. Yeah, okay. You must have Even collected he is not them. given the forms also other people. You must have collected also. Yeah. Some fill it online also, so that's why. हरियाणातल्या व्होट चोरी प्रकरणाचे फाटभुंयेर गोंयांतले विरोधी पक्ष SIR ड्रायव्हाचे बाबतीत सतर्क झाले. साऊथ गोवा कलेक्टर अँड डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसरान फातोड्डे खातीर BLO 2 आणि हेर पॉलिटिकल पार्टींची बसका आपयल्ली. चर्चे उपरांत कांय त्रुटी नदरेक येयल्यो, ते संबंधितांनी मिडियाचे नदरेक हाडून दिल्यो. It's quite surprising. Total voters are 31,040, of which now they have already received 21,924 received and digitalized, uploaded केले म्हणटा. Now this is quite a fishy number according to me. आणि तितूंतले 8661 mapped केले, 6180 mapped as project, 534 are classified as death. But the good information is for the BLA tools, they can personally go and collect the forms from their particular parts. So they एक म्हणतो बरें. So at least you know that your forms will be given to the right person and they will be uploaded. So please requesting everybody to reach out to the BLA tools or even BLA 1. आणि मागीर कितें म्हणटा that there will be a time given if your name is not on the, if you have not received the enumeration forms, this is not the end. हो जातलो draft roll and then the claims and objections will be filed. So भिवपाची गरज ना म्हणपाची, but it's a long procedure, no? It's very stressful. आणि case by case they will take the uncollectable forms, such as matter आसा न्हू, they will take it case by case. And you can also fill the enumeration forms online. So please, कोणा मातशे त्रास पडटा, they can please go ahead and fill the online forms. And the BLA ones will be the responsible people to meet the ERO and ARO. तेंच्यांनी सांगलां की सगळ्याक इन्फॉर्मेशन सारकी पावल्या SIR बद्दल. तुमकां दिसता लोकांक पब्लीक अवेअर जाल्या, अवेअरनेस जाला? कितें जाता, there is a problem where people are not staying in their houses. So communication, there is a gap. हांवें एक स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारलें because they मरे एक notice मारयताराचेर saying that we have come and we have tried to reach you 3 times. My simple question was, after the 3 times, then what happens? Will those names get deleted? That is my question. They are saying no, they can file claims. I mean, if you all are going to file claims and objections, you all will be sending this to the same residents. Now, then they are saying no, the BLO and the BLA should work in coordination and find out. You all should have some data, fixed data, mobile number, konalo
you'll have all the details, Aadhaar card, voters are. There will be a number. No, try reaching out to those people. That is the solution. They are saying it is a local support. Everybody should work together. SIR म्हटल्यार स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन ड्रायव्हाक वेगवेगळ्या खात्यातले स्टाफांक आस्पावून घेतल्यात. देखीक फातोर्डेच्या ड्रायव्हात फातोर्डा RTOचो स्टाफ वापरला. त्या बोळात RTOत कामा निमतान वचप्यांक अडचणींक तोंड दिवची पडटा. हे मिडियान अधिकाऱ्यांचे नदरेक हाडून दिले. ऐकात तांची जाप. थोडेच पयली स्टाफ आशिल्लो तितलो 80% 90% स्टाफ तुमी काडला. पूण RTOन लोकांक इनकन्विनियन्स फेस करचे पडटा. सध्या तेंचे कामां जायना. कितले स्टाफ आसा आनी कितले काडपाचे हेचेर अशें कितें विचार. प्रत्येक यारून ऑर्डर काडले इश्यूज केल्ले आसा. सो अश्यो जर कितें आसा डिपार्टमेंटान जर आमकां इन्फॉर्म केला जाल्यार वी ट्राय टू रिजॉल्व इट. लोकांक इनकन्विनियन्स फेस करचे पडटा. स्पेशली फातोर्डा RTO जे PTC कडेन आसा थंय जर गेले जाल्यार ते म्हणटा स्टाफ अवेलेबल ना. ह्या SIRाक घातल्या. SIR चालू असले कारणान स्टाफ हो लागताच. आता थोडे हेजे खातीर इनकन्विनियन्स जाल्ले आसपाक शकता. जर आमकां डिपार्टमेंटान इन्फॉर्म केला जाल्यार आमी रिजॉल्व करतले अशें कितें आसा. मजगती वोटरांचे व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय नाजाल्यार घाटियांच्या नांवान मतां मेळयतले अशें सांगपी RGPचो मनोज परब वा तेचे रिप्रेझेंटेटिव्ह SIR ड्रायव्हात खंयच दिश्टी पडनात. हे विशीं एक्टिव्हिस्ट अजाप उक्तावपाक लागल्यात. ऐकात दिपेश नायकाचो मनोजा वयलो थेट आरोप. पणजी जेन्ना CO मेळ्ळे ताणें सांगलें की बाबा देर वॉज अ मिटींग बिटवीन द BLA एंड BLO आनी BLA जे पळय आसात अक्रॉस ओपोजिशन पार्टी जे आसात 9 पार्टी आहा टोटल तांकां सगळ्यांक सांगलां की बाबा तुमी BLO बरोबर तुमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह धाडात. पण आमी पळयतात की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी RG पार्टी ताजो सर्वे सर्वा आमी म्हणटात की मनोज परब सदांच आतां कितलींशीं वर्सां जालीं बॉम्ब मारता की बाबा गोंयकारपण तो पोगो म्हणटा पीपल ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणटा. तो म्हणटालो की हे वोटर्स व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह जावपाक जाय जाल्यार तूं खंय आसा तरी खंय रे. SIR येदो व्हडलो हो मोठो प्रोसिजर कंडक्ट जाता आतां. वोटर व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह आसा जाल्यार तुमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह कित्याक ना ग्रावंडाचेर. हांव विचारपाक सोदतां तुवें कितें सामील जालो आतां BJP. हांव मनोज परोबाक विचारतां की बाबा रे हें अशें कितें जालें की बाबा तूं जेन्ना बॉम्ब मारतालो की मायग्रंट आहात घाटी आसात हे कितें काय म्हणल्यार आमचे वोटर लिस्टान एड जातले आमकां कितें म्हणल्यार मायनस करतले जे पळय नीज गोंयकार आहात तांकां तांचो व्हॅल्यू कमी जातलो जाल्यार तूं आसा तरी खंय. आज तुजे लोक जे पळय ग्रावंडार देंवपाक जाय आशिल्ले 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आज ते नात. त्या खातीर आमकां एक तुजो डावट पडटा की बाबा तूं बरोबर आसा BJP बरोबर आसा का ऑपोजिशना बरोबर आसा गोंयकारा बरोबर आसा. कित्याक तूंच म्हणटालो की पोगो हाडटलो आतां पोगो बिगो सगळें तूं विसरला. आतां तूं कितें काय म्हणल्यार ऑपोजिशनाक सामील जावन तुजो मूळ हेतूचो आशिल्लो गोंयकारपणाचो तो तूं विसरला. आनी हें पळोवपाक सामकें स्पश्ट जालां की तूं आतां बरोबर मेळून कितें काय म्हणल्यार BJPक सांठगांठ कितें करून केन्ना ऑपोजिशनाक सामील जाला. हेच हो आमी तुमचे गंभीर आरोप करता. वोटर्स व्हेरिफिकेशन करपाक काँग्रेस आसूं वा गोवा फॉरवर्ड कोणच हिरिरीन भोंवतना दिश्टी पडनात. हे विशीं संजय बर्डेन नाखुशी उक्तायल्या. BLOन SIR फॉर्म भरल्या उपरांत त्या BLOच्या वाठारात अचकीत भेट दिवन क्रॉस व्हेरिफिकेशन करतले अशें म्हापशेचो एक्टिव्हिस्ट संजय बर्डेन सांगले. BLO कडल्यान तेणें एफिडेविटे मागला. जो BLO गोंयान जे बार्देस तालुक्यान जो कोण काम करता तेजेर आमी नांव मागला खंयच्या पार्टाक काम करता तो. आमी सर्टनली आमी एक्टिव्हिस्ट आमी गोंयान जे काम करता आमी विथ हेल्प ऑफ ऑल शंकर कोजी आमी सगळे वयतले आनी एका खंयचे झपकून एक BLOचें नांव घेतलें आनी तेजे पार्टार आमी वयतले आनी ते घरान आमी तांकां विचारले तुमी हे घरान आहात तुमी रावता काय म्हणून. आनी जो तो मनीस जर मेळोंक ना घरात जाल्यार आमी ते तहसिले BLO घडयतले आनी मामलेदाराक घडयतले म्हणून आमी एफिडेविट मागता. आमकां आमच्या गोंयच्या भुरग्यांची प्रेशरायज करपाक न्ही आपल्या गोंयच्या भुरग्यांक तरी बरें पडटलें. आपूण एफिडेविट दिल्या आपणाक भंय दिसता आपणाक विचारपी कोण तरी आसा म्हणून. ना पण तेणी एनीवेज कितें तर गडबड केला ते गव्हर्मेंट कामान तो रॉंग केला ते एनीवेज तांकां लागतलेच न्हू. They will be prosecuted as per the government conduct. As per Constitution of India, जो मनीस ज्या घरान रावता तिने तो प्रॉपर एड्रेस दिवपाक जाय आनी जो BLO जो काम करता तो म्हयन्यानी पगार घेता आमचे कडल्यान तिणें आमकां लागून काम करपाक जाय न्ही. जो ऑफिसर जो आसा तो ताका पगार दिना टॅक्स पेर पयशे दिता न्ही. आमकां खंयच्याच BLOक त्रास करपाचे ना कोणाक कांय म्हणपाचें ना. आमी फेरली मागता ट्रान्सपरन्सी मागता. आमी खंयच्या पार्टीचेर वयतना भारतीय जनता पार्टी सांगता ऑपोजिशन काँग्रेस पार्टी आसा काँग्रेस पार्टी खंय आमकां ऑपोजिशनान दिसाच ना काम गांवडा दिसाच ना न्ही. पूण शेवटी एक्टिव्हिस्टांक काम करचें पडटा. खंयची ऑपोजिशन पार्टी दिसता ग्रावंडार काम करता खंयचीच दिसना न्ही.
आज दिसता बारीकशी दिसता आमकां केन्ना खंय तरी वयतात थोडे जाण नांव घेना एक पार्टी आसा ते वयतात कळ्ळें तुका आतां फॉर एग्जाम्पल आतां मनोज कोरप केन्ना खंय वयता कोणाक घेवन केन्ना तरी वयता कोणाक हांव वायट म्हणिना जी तुमच्या सत्याची रस्ते उलोवपाक जाय आयज खंय केन्ना तरी गोवा फॉवर्ड रस्त्यार केन्ना देंवलेली पळयलाय गोवा फॉवर्ड वयता म्हणजे सगळे वयता व्हडलो समूह जालो काय ना आमी जेन्ना पब्लीक मिटींग जेन्ना आपयता भाशण दिवपाक फुडें आसता पूण गोवा फॉवर्ड काँग्रेस पार्टी आयज आमकां रस्त्यार काम केलेली जाय तेंच्यांनी स्वताहून जेन्ना बूथ लेवल एजंट तेन्ना प्रोवायड करता म्हणून सांगलेलें आयज म्हापशान आमकां खंय दिसता बरें पूण आयज भारतीय जनता पार्टी सरकार खूब ऑलरेडी मानलेलें आसा तांकां जाय तशें व्हांवता. सडये शिवोलचो रहिवासी जितेंद्र वांयगणकार आणि तेची शेजाऱ्या मायकल आणि सिसिलिया लोबो ह्या बिगर गोंयकारां मदले कोफुसांव आतां नव्या मोडणार पावला. ECDPOचो गाडी घेवन वैभव सावंत आणि अमित पार्सेकार हे पुलीस मायकलाच्या घरांतल्यान 2 बॅगां घेवन वयताना CCTV कॅमेरात रिकॉर्ड जाला. हे बॅग प्रकरणा सयत पुलिसांची चौकशी करात पिडेस्त जितेंद्र वांयगणकर आणि ॲक्टिव्हिस्ट ऐश्वर्या साळगांवकारान मागला. विक्टिमांक सपोर्ट करून एक्युजांक कस्टडीत वडयतात त्या वेळार एक्टिव्हिस्टांक केस खणून काडत मुळा कडेन वचचें पडटा. RTI तेचें योग्य माध्यम. शेजाऱ्यांच्या झगड्यांत पुलीस जेन्ना सुवार्थ दाखयतात तेन्ना RTI आणि तेचे फुडें वचून CCTV नांवाची यंत्रणा पुलीस यंत्रणा एक्सपोज करता. पुलिसांनी अन्याय केला अशें म्हणत एक ठोस केस घेवन ऐश्वर्या मिडिया मुखार आयला. प्रकरणाचो निकाल कितें लागतलो तें काळच सांगतलो पूण आपल्या करण्यांक लागून गोंय पुलीस बदनाम जाल्यात तेची एक देख म्हणून हे घडणुके कडेन पळोवं येता. ताजेर जो अत्याचार जाल्लो आनी त्या अत्याचारा वरसून ताणें कंप्लेंट घालून RTI मारून इन्फॉर्मेशन मेळिल्ल्या उपरांत काही गोश्टी आमकां समोर आयली. जेन्ना एक नेबर तेंच्यांनी तेजेर कंप्लेंट केली ती सबज्युडायज आसा FIR जाली तेजेर FIR जाल्या उपरांत तांकां पुलिसांनी म्हापसा पुलीस स्टेशनाक लॉकअपान दवरून सेंट्रल जेलीन पावयले. FIR जाल्या उपरांत फुडलो प्रोसिजर जालो. केन्नाचें प्रकरण हे प्रकरण जें आसा हें 2023 सालांतलें तातूंत सांगचें 19 नोव्हेंबर 2023. सो ह्या दिसा जेन्ना तेजेर कंप्लेंट जाली ताज्या उपरांत जायती बाचाबाची जाली. त्या टायमाचेर म्हापसा SDPO जुबा दर्बी आशिल्ले, PI निखील पालेकर आशिल्ले, PSI सुनील पाटील आशिल्ले. सो त्या टायमाचेर सो आतां हे सगळे थोडे जाण तितूंतले ट्रान्सफरी जाल्ले आसा. सो हे कंप्लेंट जेन्ना जाली सगळे जाले तेंच्यांनी बेल आउट जावन ते भायर सरले. मॅटर सबज्युडायज जाला. सो आमचो मेन मॅटर जो आसा हो आसा जेन्ना पुलीस काही गोष्टींचे जेन्ना FIR करता विक्टिमांक सपोर्ट करून एक्युजांक भितर उडयता आनी काही गोष्टीन गुटलायता अननेसेसरी एक्युजांक सुद्दां. सो तितूनची हे एक प्रकरण आसा. हे जाल्या उपरांत आफ्टर 3-4 months पुलिसांची गाडी जी ट्रॉपा जी मायकल लोबो आणि सिसिलिया लोबो हेंच्या घरा कडेन वयता आनी तांच्यांनी हेजी कंप्लेंट घातलेली की हे खंय तरी गॅस्टर करता तांकां त्रास करता तांकां आनी जाप जितेंद्र वांयगणकरान जाप विचारली म्हणून तेकाय भितून रॅबिटान घातलो आनी अरेस्ट करून दवरलो. सो आफ्टर 4 months जेन्ना पुलीस म्हापसा हेजी आमची पुलिसांची गाडी हेचेर आयली ट्रॉपा वाड्याचेर आयली आनी जेन्ना ती भितून वयता ती CCTV फुटेजीर कॅप्चर जाता. सो तुमकां हांव दाखोवंक शकता की ही जी CCTV फुटेज आसा जेन्ना वांयगणकरान सर्च केलें की ही गाडी कोणाच्या नांवार आसा आनी कोण चलयता पळय जाल्यार तेन्ना कळोन आयलें की पुलीस हेडक्वॉर्टराची गाडी आसा म्हणून. सो ताणें मातसो दुबाव मारलो म्हणून आमची हेल्प केली NGOची आनी RTI मारली आमी की आपल्याक अशे अशे प्रॉब्लेम जाल्ले. आफ्टर 4 months पुलिसांची गाडी हेंच्या घरांत फिरायली पण RTI मारल्या उपरांत आमकां मातशे त्रास जालो. वर्सभर गेले RTIची सगळें इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करता म्हणसर. सो RTI जेन्ना गावले तेन्ना कळोन आयलें की ही जी गाडी आसा ही पयली SDPO म्हापसा आशिल्ले जुबा दर्बी तांकां आसली अलर्ट केल्ली. ताज्या उपरांत तेंची जेन्ना ट्रान्सफर जाली ही कंप्लेनी जाल्या उपरांत ट्रान्सफर जावन ते पेडण्या PSAक गेले थंयसर ते एका SDPO म्हणून गेले. सो तेन्ना थंयसर गेल्या उपरांत ही गाडी थंय गेल्ली आसा. सो त्या कारणाक लागून जेन्ना म्हापसा जुरिडिक्शनाक SDPO दुसरो आहा आनी पेडण्याचो SDPO दुसरो आसा जाल्यार ही गाडी हांगा जर येतले जाल्यार म्हापसा SDPOक तेंच्यांनी एक्चुअली इन्फॉर्म करपाक जाय आसता की आमची गाडी अशी अशी येवपाची कित्याक इन्सिडंट कितें घडोवंक शकता कसली घटना घडोवंक शकता तेका लागून तेंची डायरी ज्यो आसता स्टेशन डायरी ती मेंटेन करपाक जाय. सो एज पर तेंचो जो बूक आहा त्या बुकाचेर आमकां कळोन आयलें आमी बरोवन घातलें RTI तेन्ना आमकां कळोन आयलें की ही गाडी जी आसा ही गाडी
जे ड्रायव्हर आसा चलोवपी तो आसा IRBचो, ताचें नांव जावन आसा, तेजें नांव सांगता कंप्लीट तेजें आहा IRB PCB नंबर 21022 श्री वैभव सावंत ऑफ 2nd IRB अल्टिनो पेंजी. आणि दुसरो जो आसा पळय तो होमगार्ड आसा अमित पार्सेकर ऑफ पेडणे सब डिविजन पेडणे. सो हेंच्यांनी जेन्ना थंयसर ही गाडी घेवन तेंच्या घरान वचोन घरांसून बॅगा घेवन भायर सरता ऑफिशियल, पण तीच गाडी त्यांच्या कॉल रिकॉर्डा प्रमाणे त्यांचं जो बुक मेंटेन करतात त्याच्या प्रमाणे दाखयता की ते कोणाक तरी VVIP हाडपाक रवींद्र भवनात मडगांव वयता, म्हणजे पेडण्या साकून मडगांव साकून ते परत पर्वरी अशी ती रुटीन सारको तेंच्यांनी बरोवन जे आमकां हांव ते रिकॉर्ड दिल्लो आसा हो रिकॉर्डाचेर. पण खंयसरूच मेन्शन केल्लें ना, तांच्यांनी खंयसरूच स्पेसिफिकली बरयल्लें ना की इन बिटवीन रिटर्न वयताना आमी ट्रोपा वाड्याचेर शिवोले सर्ग्याक केल्ली हा गाडी. सो ती खंय तरी अनऑफिशियल गाडी थंयसर वयता आनी ती बॅगा उखलून हाडटा. सो बॅगा बी कशी की पयशे भरून आय कॅन क्लेम दॅट, कित्याक तुमी अनऑफिशियल थंय वचपाक कारण कितें? काँग्रेस ZP वेंचणुकेची अधिकृत अधिसुचोवणेची वाट पळयता. भाजपान उमेदवार जाहीर केल्या उपरांत काँग्रेस आपली वळेरी जाहीर करतले अशें काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान सांगलें. रणनितीचेर मोहर लावच्या आदीं आयज हेर पक्षां कडेन बसका घेतले अशें पाटकरान सांगलें. दरेका बुथा खातीर काँग्रेसीचे कार्यकर्ते वेंचल्यात. उमेदवार प्रचाराचे तयारेत आसात. सत्ताधारी पक्षाक हारोवप हो विरोधी पक्षांचो मुखेल हेत आशिल्ल्याचे अमित पाटकरान स्पश्ट केलें. काँग्रेसीक वाडटो तेंको पळोवन भाजपा आपले उमेदवार जाहीर करपाक कळावला येता अशें पाटकरान सांगलें. अरे नोटिफिकेशन येवनी, इलेक्शन डिक्लेअर जावनी, कळ्ळें न्ही, ताचे बरोबर रेडी आहा. सांगलें मरे तुका, आय विल डिक्लेअर. हांव आतां BJP रावल्या की आमी डिक्लेअर करता काय म्हणून हांव म्हजी स्ट्रॅटजी BJP मुखार ओपन करूं. आमचो एम इज टू डिफीट द BJP. फाल्यां हांवें जर कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले, दे वील स्टार्ट टार्गेटींग माय पीपल, दे वील ट्राय टू चेंज वॉट एवर दे, तांचो ती स्ट्रॅटजी आहा पळय ती गडबडटली. सो लेट देम नोटिफाय जावनी, BJP डिक्लेअर करूं न्ही, आनी इमिजिएटली हांव करता. कित्याक आमची स्ट्रॅटजी आसा BJP हरोवपाची. आमची स्ट्रॅटजी कशीच, वी वील नॉट सकम टू BJP. आय डोंट वॉन्ट टू फॉल इन प्रे ऑफ BJP. Let them declare. Our candidates, whoever are there, they are working on ground. We have unofficially told them, go. दोगूय जाण बरोबर वचून कॅम्पेनिंग करता. So let the election notification come. Let BJP declare. Immediately will declare. दोग जाण हा म्हणजे कितें एकेच कडेन दोन कॅन्डिडेट. नो सी पळय, काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती सगळ्यांक इट्स अ डेमोक्रेटीक पार्टी. हांगा थोड्या मतदारसंघांनी दोन आमचेच कार्यकर्ते, आमचेच वर्कर, तांणी दे हॅव पुट दे एस्पिरेशन्स, दे हॅव अप्लायड. So they are moving all across Goa. BJPचे जाला कितें, BJP सध्या गडबडल्या कित्याक माहोल इज दॅट एवरीबडी, ऑल द ओपोजिशन आर ट्रायंग टू कम टुगेदर टू फायट द BJP. सो दॅट इज वाय दे आर नॉट डिक्लेअरिंग. ताजो प्रेसिडेंट सांगतालो मिटींग जावन आतां आठवडो जालो मरे BJPची, अजून कित्याक लिस्ट भायर येना, भिले BJP खंय तरी भिले. सो वी वील नॉट फॉल इन द प्रे ऑफ BJP. लेट द नोटिफिकेशन कम, लेट BJP डिक्लेअर, इमिजिएटली वील रिलीज. अलायन्साचेर कशें कितें, कित्याक आमी पळयता की तुमी मदीं अलायन्स आहा म्हणटा, मदीं ना म्हणटा, थोडे दिल्ली बिल्ली गेल्या, ना म्हणला गोवा फॉर्ड ना म्हणटा, मदीं दिल्ली फॉरवर्डाक वयता विचारली ना, दिल्ली बिल्ली गेल्या कोण आतां कोण कितें. हांव पळय हांगाच आहा मरे, आमचो पळय विरोधी पक्ष फुडारी आहा, आमचो खासदारूय आहा. तुमचे मित्र बा गेल्या, आमचे मित्र सगळे, आमचे SC शहराचो चेअरमॅन, आमचो अलायन्स पार्टनर्स तुमचे. सी अलायन्स काँग्रेस पार्टीचे जे जाल्लें ते प्री पोल अलायन्स फॉर असेंब्ली जाल्लें 2022. गोवा फॉरवर्ड वॉज अवर अलायन्स पार्टनर. तो म्हाका दिसता, आय डोंट नो, आय एम नॉट आस्क्ड हिम वेर इज ही, बट आय थिंक ही मस्ट बी इन हिज कॉन्स्टिट्युएन्सी. रिगार्डींग बाकीचे जे लोक आज BJP फायट दिवपाक, बाकीचे इतर पक्ष एकठांय येवपाचो आमचो एक प्रयत्न चल्ला. दॅट इज गोईंग ऑन. मायमेवाडो नेरुलच्या कोको बीचार राखणे वणत बांदपाचें काम सुरू जालां. ही राखणे वणत जमनीची धूप आडायतली, तशेंच सैमाची राखणूय करतली. प्रकल्पाच्या उक्तावणाक उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार, साळगांवचो आमदार केदार नायक हजर आसले. हो प्रकल्प हुमकळत उरिल्लो, आयज तो चालीक लागता, सुभाष शिरोडकारान सांगले. हे राखणे वणटीक लागून सुनामीच्या काळात जावपी त्रासांतल्यान मुक्तताय मेळटली अशें आमदार केदार नायकान सांगले. आयज खोशयेची गजाल की जो पेंडींग आमची सदांच
सालेरकर साहेबान सांगला तशें एवरी असेंब्ली आयली तेन्ना तुमचो प्रेशर म्हाजेर आसतालो आनी हांव ते एवरी असेंब्लीन फॉलोअप म्हणून ऑनरेबल WRD मिनिस्टरा कडेन म्हणटालो की कोको बीच हो वॉल आमचो पेंडींग आसा हो केन्ना जातलो. म्हाका दिसता आयज ती घडी आयिल्ली आसा आनी हेका फक्त फुडें वचपाक आनी टायम लागपाचो कारण म्हणजे CRZ अप्रुवल सगळें जालें आनी CRZ अप्रुवल आमकां हांगचें मेळूंक नाशिल्लें. CRZ अप्रुवल घेवपाक लागून म्हाका दिसता एक वर्सभर तितूनच आमचें गेलें. सो आमचें कॉन्स्टंटली हांव म्हजें ऑफिस आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन फॉलो करतालें आनी सदांच एक ऑनरेबल मिनिस्टर आमकां सदांच एक हास्त्या मुखान आमकां आश्वासन दितालें की केदार आपूण तुजो वॉल कसोय करून आपूण करून दिता म्हणजे दिता. कित्याक इतले लोकांचे जी घरां व्हांवून गेली सुनामी येवन ती सगळी जर आमकां आमची कोस्टल एरिया सेव करतलो जाल्यार ही फ्लड रिटेनिंग वॉल जी आसा ही सामकी गरजेची आशिल्ली. अशे तरेचे उमकळत पडिल्ले बरेच प्रकल्प हातात घेतल्यात अशें सुभाष शिरोडकरान सांगलें. तंत्रीक कुशळटाय आनी योग्यताय तुमकां नोकरी मेळोवन दिवपाक शकता अशें ताणें सांगलें. आयच्या दिसाच्या निमित्तान उलयत आसतना एक लक्षात घेयात की गोंय सरकार जे आसा पळय न्ही ते टुरिजमा खातीर, उपरांत मागीर आमचे एग्रीकल्चरा खातीर, उपरांत मागीर आमचे WRD मार्फत जें कितें सांबाळपाक जाय. हांव जेन्ना जालो मिनिस्टर 2022 हांवें थारायलें जितले म्हणून पोन्नेले प्रोजेक्ट आसा लोकां मागणेचे हे जावना ते जावना ते जावना सगळे मागीर पयलीं पूर्ण करून घेतलो. नवीन आसता मागीर पळोवया पूण पोन्ने जे लोक मागताले पळय न्ही ते पयलीं पूर्ण करया म्हणून. हो सेकंड लास्ट. हेजे उपरांत आनी एकूच उरला फावंडेशन करपाचें आनी तें म्हळ्यार करमळेचें तळें. आमी कोंकणीन सगळीं गोंयकार म्हणटात शेल्ले तळें तुगेलें गोरू करमळे तळ्यार म्हणून. तर तें तळें हांव पळय न्ही ताजेय बीन मुखाल्ले एक म्हयने भितर 1.5 म्हयने भितर आमी हें करून पळयतात. हांव पळोवया मुखाल्ले सादारणशे म्हयन्यान 2 म्हयने हे परत येतलो काम कशें चलता तें पळोवपाक. कारण खंयचेंय काम सुरू करता त्या कामाचेर मदीं हांव 1-2दा तरी विजीट करताच. आमगे इंजिनां घेवन पळोवपाक तें काम बरोबर जाता की ना म्हणटा तें. म्हाका कोण तरी म्हणटालो हांगसर डॉल्फीन दिसता म्हणून. हांव दुसरे बी येता तेन्ना म्हगे फॅमिली घेवन येता डॉल्फीन पळोवपाक. इतलें हांव सांगून आयच्या दिसाच्या निमित्तान लक्षात घेयात गोंयकार बरे वाडरात, गोंयकार बरे बेस्ट एथिक्स आशिल्ले म्हणजे लक्षात घेयात आमकां एप्रिशिएट करतात. बाकी कडेन गेल्यार अशा प्रकारचे हातेसां तुमकां आमकां कोणा मेळनात, इवन ट्युरिस्टां मेळना. सावंतवाडीच्यान गेलो तर जायत हातेसां मेळना लोकांक, थंयच्यान कारवारच्यान सकयल गेल्यार हातेसां मेळना. पूण गोंयकार मनीस जो आसा पळय न्ही ते सुद्दां कोणें विचारलें ते शंकराचे खंयचे वचपाचें राव आपूण येत म्हणटा तो आपल्याक सायकल घेता आनी शंकराक त्या हेजे वर वयता ट्युरिस्टांक त्या शंकराक घर दाखोवपाक. हे गोंयकार करूंक शकता, दुसरें कोण ना. कांदोळीच्या सेक्युरा वाड्यावेल्या शेतांक उदक दिवपी तळयेचें काम सुरू जालां. ह्या कामा खातीर 25 लाखांचे टेंडर पास जालां अशें सरपंचान सांगलें. हांव आमच्या सरपंचाक थँक्यू म्हणटा. ही तर आयज फायल पास जावन येतली जाल्यार सगळो तेजो हात हा. कित्याक ईच एंड एवरी डिपार्टमेंटाच्यान खंय आमी वचोंक जाय तो आमकां घेता आनी वयता आपल्याचे गाडयेन बोडटा चल या तुमच्यो फायली पास सांग जायो चला या आपणा बराबर. आनी फरेंत व्हडलो सरपंच मेळोंक आमकां भाग जाय. आनी मायकल सराकूय थँक्यू म्हणटा. And she's doing a good work, getting all your ponds, reviving agriculture in the village and your ward. She's working very hard. ते हांवें म्हणलें आम्हाला हें करपाचें ना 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 आपणाच्या लोकांक विचारूंक जाय आपणाक पयलें. And she's very dedicated to the people of Siqueira Wado and her ward like Baman Wado and Marquis Wado. She is very dedicated. She tells me straight away, sir, I have to ask my people any work she wants to do in this ward. And there were certain ponds in our village which she took up in Siqueira Wado. One is in आमच्या जोसेफाच्या घरा कुशीक तेजी मामी हांगासर. देन सॅबीच्या घरा कुशीक केलं पॉन्ड. देन शी हॅज विलियम पिंटोचे आयजूच चालू जालें पोतून मॅडम आयजूच जालें चालू विलियम पिंटोचे पॉन्ड. आनी यो फुडें यो. आनी हे पॉन्ड म्हाका खबर नासली आसलें म्हणून सुरजाच्या फाटल्यान. एक दीस आमी इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना आमालीनान म्हाका दाखयलां हे पॉन्ड हा पळय कितें जालां पॉन्डाचें. आनी आमचे हे शेतकार आहा पळय स्पॉटी रॉमी आनी आमिलो हा. सो हे उदक आमी यूज करूंक जातलें म्हणून लागलें इफ यू डू दीस पॉन्ड. सो वी रिक्वेस्टेड MLA for certain reasons he is busy, he is coming late, so he told us to go ahead and start this work of the pond. And we approached WRD and this pond to renovate it and get it cleaned and to strengthen the pond, the walls, it is coming to around 25 lakhs. So we thank our WRD Minister Subhash Shirodkar
who immediately said, go ahead and get it done. MLA and all the engineers of WRD, the executive engineer, Sir Vinu and Shirodkar, who have worked hard to get the file approved. तुम्ही जाणा, very difficult to get files approved these days. गोवा वुमन फोरम ह्या संस्थेन डिजिटल हिस्सेच्या विरोधात मोहीम सुरू केल्या. खास करून भुरग्यांचेर जावपी अत्याचार मतीत घेऊन गोवा वुमन फोरमान पुलिसांक निवेदन दिवन डिजिटल हिस्सेच्या विरोधात शाळांनी वचून जागर करपाचो उलो मारला. 25 नोव्हेंबर हो आंतरराष्ट्रीय बायलां आड जावपी हिंसाचार विरोधी दीस म्हूण मनयतात. ह्या दिसाचे फाटभुंयेर गोवा वुमन फोरमान पुलिसांक हालोवपाचे यत्न केल्यात. पुलिसांक भेटिल्ल्या निवेदनात तेंच्यांनी मागलां शाळांनी वचून डिजिटल हिंसाचाराचेर जागृताय करात, गांवांतल्या भुरग्यांच्यो समित्यो काडात, ग्रामपंचायतींनी जागृताय घडोवन हाडात, सेक्स टुरिझमाचो प्रसार करपी कार्यावळींच्या बाबतीत पुलिसांनी सादूर जावचे अशें तेंच्यांनी मागलां. Today, 25th November, is a day for International Day for Elimination of Violence Against Women, and we have come here to meet with the SP to give him a memorandum with basically with 5 points to say that the theme for this day is abuse being done digitally. So we are actually trying to tell the SP to focus and draw up a plan for creating awareness among women senior citizens, the village children's committee, teachers, so that they can inform all of their students. Also elected representatives of municipalities and village panchayats. But the SP was not able to meet us, so we are just standing here for a few minutes to, maybe create awareness. We also wanted to remind him that we had given him a copy the day before yesterday about that Osho poster, which was promoting, as far as we are concerned, sexual tourism with the theme of Christmas here in Goa. So. We weren't able to meet him, but we will take an appointment and meet him maybe in a few days, so that we can impress upon him on the points that we have submitted in our memorandum. सालिगांव आणि म्हापसा ह्या दोन मतदारसंघांमधल्या रस्त्याचे इन्स्पेक्शन झाले. सत्यहिरा ते ग्रीन पार्क मेरेनच्या रस्त्याच्या नियोजित कामाची आमदार जोसुआ डिसोजान पळोवणी केली. बेगीच कामांक सुरवात जातली अशें आमदारान सांगले. सालिगांव आणि म्हापशा मधलो रस्तो फाटल्या 10 वर्सात दुरुस्त जावकच नासलो. ह्या रस्त्याच्या हॉट मिक्सिंगाक आता आरंभ जातलो. तेच बरोबर रस्तो रुंद करप, उदक वचपाक मेकळो वाटो, फुटपाथ, राखणे वणटीचे काम करतले अशें आमदारान सांगले. Resurfacing of road from Satyahira Mapsa to Green Park to Satyahira between आमचे दोन कॉन्स्टिट्युएन्सी केदार नायक आमदार सालिगांव मतदारसंघ, विलेज पंचायत गिरी आमच्या वांगडा आयज आसा सरपंच गिरी पंचायत बाब शोभनराव देसाय, तशेंच PWDचे ऑफिशियल्स, कॉन्ट्रॅक्टर आणि तुम्ही प्रेस आणि मिडिया. हे काम खूप गरजेचें म्हटल्यार खूप टायम जालो आमी पळयता, आमी रावल्या हें काम केन्ना सुरू जातलें म्हणून. एंट्री पॉयंट ऑफ गिरी विलेज एंड म्हापसा सिटी बोथ रिलाय ऑन दीस व्हेरी इम्पॉर्टंट रोड कनेक्टिविटी फ्रॉम ग्रीन पार्क टू म्हापसा. आमकां दिसपाक येता हांगा डिवायडर जावन गेलेलो आसा फाटले ऑलमोस्ट 10 वर्सां, आनी 2016 हें काम लास्ट जाल्लेलें आसा. सो ऑलमोस्ट 9 years have been completed and the road is still in fairly good condition. हें काम फाल्यां सांजवेल्यार हें काम सुरू जातलें. There will be road widening, there will be retaining wall, there will be footpath in some areas, drainage, आणि मोस्ट इम्पॉर्टंट मिलिंग म्हटल्यार आदलो लेयर जो आसा आमकां दिसपाक येता वयर सकयल खूब कडेन जाल्लो आसा, तेजेर पॅच वर्क मारलेलें आसा. तशेंच अनइवन सर्फिसीस, पॉट होल्स जायते जाल्लेले आसा. सो दीस वील बी द starting point of road work in the Mapsa constituency as well as Giri village and Saligao constituency. So आयज मुद्दमूच आमी आयलेले आसा just to get an idea of how it will work. Contractor आमच्या वांगडा आसा बाब नितेश परब along with all the other officials to see what will be the plan, how we will go ahead and how we can start this work as soon as possible. पेटेचो वाडो कोरगांवच्या श्री कमळेश्वर हायस्कुलाचे नवे इमारतीचे अपग्रेडेशन जावपाचे आसा. समितीचो अध्यक्ष ॲडव्होकेट श्याम शेटयेन हेर वांगड्याचे हजेरीत कामाची पायाभरणी केली.
मूळ इमारतीक 48 वर्सां जावन गेली. शाळेचो निकाल, शिक्षकांची बरी कामगिरी आणि पालकांचो प्रतिसाद मतीत घेऊन ह्या शिक्षण संकुलाच्या विस्ताराची कल्पना प्रत्यक्षात हाडपाचे यत्न चल्ले. त्याचोच वांटो म्हणून नव्या संकुलाच्या जागेचे पूजन आणि विस्तार कामाचो बुनियादी फातर मानेस्तांनी बसयलो. त्या उपरांत मिडियाक दिल्ले ह्यो प्रतिक्रिया. पुढील 100 वर्षाची योजना करून आम्ही ही नवीन इमारतीचा शिलान्यास करण्याचं आज माझ्या भाग्यात आलेलं आहे. खरोखरच अतिशय आनंद वाटतो की कोरगावसारख्या गावात जन्माला येऊन इथं ह्या शाळेने मला शिक्षण दिलं. शिक्षकांचं आजपर्यंत मार्गदर्शन लागलं आहे. तसंच संस्थेतील जे सभासद आणि एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आहे यांच्या आशीर्वादाने आणि वरदहस्त अशा काय म्हणतोय आपण ते की माझ्यावर विश्वास ठेवून जी मला त्यांनी आज ह्या कार्यासाठी जो पुढाकार घेऊन पुढे जाण्यासाठी जो मार्ग केलेला आहे त्या मार्गाचं मी अवश्य साध्य करून सर्व भावी पिढीतील मुलांना आणि आत्ता असलेल्या मुलांना शिकत असलेल्यांना ह्या इमारतीचं बांधकाम लवकरात लवकर पूर्ण करून फक्त माझं मार्गदर्शन असणार, थोडी मदत असणार, पण मला खात्री आहे माझ्यावर विश्वास ठेवून ह्या गावातील ह्या पेडणे तालुक्यातील गोव्यातील आणि संपूर्ण भारत देशातील जनता ह्या इमारतीसाठी आपला थोडा न थोडा खारीचा वाटा देऊन ही इमारत आम्ही लवकरात लवकर पूर्ण करणार आहोत. आणि आत्ताच आम्ही भूमिपूजन आणि पायाभरणी अशा दोनही गोष्टी केल्ल्या आसात. खरें म्हणजे ही जी शाळा हांगा आसा ही आमच्या श्री कमलेश्वर शिक्षण प्रसारक संस्थेन 1974 ह्या सालांत सुरू केल्ली आणि ह्या बिल्डींग सध्या जे आसा तिचें काम जे आसा इमारतीचें हे 1978 सालांत जाल्लें आणि 78-79 ह्या नवीन इमारतीत हे वर्ग सुरू जाल्ले आणि ताच्या नंतर जवळजवळ आता 47-48 वर्सां जाल्लीं आसात आणि त्याच्यामुळे काही भाग जो आसा तो काही भाग ह्या 48 वर्षांनंतर त्याची दुरुस्ती करप आणि ह्या इमारतीचे विस्तारीकरण करप म्हणजे एक्सटेन्शनय आसा हांगा आणि रिपेरय आसा, मेंटेनन्सय आसा, असे 2-3 विशय लक्षात घेऊन हांगा प्राथमिकता दिवन ह्या इमारतीचे काम विस्तारीकरणाचे आज आम्ही सुरू केल्ले आसा. ग्रामदैवत आमचे कमलेश्वर आणि ह्या कमलेश्वराच्या नांवान चलपी ही संस्था आज 100 वर्सां ताणें कंप्लीट केल्यात आणि फुडल्या 100 वर्सांचे विजन घेऊन आम्ही आता फुडें सरल्यात. जी फाटली 100 वर्सां संस्थेक जाल्यात ती फाटले शिक्षण पद्दतीन जाल्यात, पण आता फुडले जी 100 वर्सां आसात ते फुडल्या वर्साची शिक्षण पद्दती जवळजवळ कंप्लीटपणे वेगळ्या पद्दतीची आसा. टेक्निकल ताका आधार आसा, त्या टेक्निकल आधाराचेर ती फुडली जातली आणि तशें विजन तशें कल्पना धरून आमी हांगा हे बिल्डिंगेचो आमी एक विस्तार करपाचो प्रयत्न करत चल्ला आमचो. हो विस्तार करतना आमी जी NEP राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण हो जो विशय एक आसा आणि ह्या देशांची ती ही संकल्पना चल्ल्या NEPची ती रोजगारभिमुख अशी आसा की रोजगाराशी संबंधित अशी आता शिक्षण पद्दती सुरू जाल्ली आसा आणि ह्या वर्सा पासून आम्ही त्या दृष्टीने प्रयत्न चालले जे ह्याच्यासाठी जे अधिकारी जे आसा वयल्या पदाचे शिक्षण खात्याचे अधिकारी राजकीय आमचे नेते हांचो आम्ही आदर घेतला. यांच्या कडेन आमच्या सध्या चर्चा सुरू आसा आणि हे टेक्निकली ज्यो गोष्टी आसात आता ह्याच्या पुढे त्यो कशा पद्दतीन फुडें व्हरप शक्य आसा हेचो आमी विचार करतले. त्यांचे मार्गदर्शन आमी घेतले वरिश्ठांचे आणि ही आमची जी संस्था आसा त्या पुढे नवीन ह्या 100 वर्सांक टेक्निकल पद्दतीन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतले. उदकांत देवूळ पुराय गोंयांत आनीक खंयच पळोवपाक मेळचें ना अशी देवळाची तळयेंतली रचना. सावयवेरेचो श्री अनंत देव सैमाचे सासयेत रावता. उदकाची थंडाय आनी सैमाची सासाय भक्ताची नाळ खऱ्या अर्थान सख्या हरी कडेन जोडटा. भक्तिभाव जागयत आनी सख्या हरी म्हाज्या पांडुरंगाचो गजर करत भक्तगणांनी अनंताचो कालो मनयलो. ही पालखी जी आता हांगासर येयल्या पयलीं पासून चालूच आसा ती आमी सांगूंक शकना ही केन्नाच्यान चालू जाल्या. ही देवस्थान जेन्ना हे अनंत देवस्थान आनी हे सातेरीचें देवस्थान जेन्ना आसा तो पर्यंत ही पालखी चालूच आसा
आमी कोणूच सांगूंक शकचे ना ही पालखी कित्याक लागून आसा, पण एक ही पालखी अशें आमचे जाणकार म्हणटाले, आमचे बापूय म्हणटाले की तो अनंत आज आपले भयणीचे भेटीक येता आनी तो भेटीक येता आसतना धांवत येता आनी वयता आसतना तो कितें करता, तेजे पांय जड जाता, ही पालखी जड जाता अशें म्हणटाले की आमकां जाणटे सांगताले अशें तो येता आसतना धांवत येता आनी वयता आसतना तो पांय जड करून वयता अशें म्हणटा. आजच्यान सख्या हरी आणि कालो म्हणजे आमची पहिली पालखी आसा. पालखी म्हणजे अनंता देवा कडेन आमची पालखी भायर सरता ती सातेरी देवा कडेन येता. सातेरीक आमी आमंत्रण दिता, म्हणजे आमचो नाल बदलपाचो आसता. सातेरी देवा कडल्यान मागीर हांगा सातेरी भटान येता. सातेरी भटान परत देवीची आरती केली, तिकाय आमंत्रण दिलें. मागीर आमी नारायण देवान वता. नारायण देवान गेल्या नंतर थंय आरती करपाची. आरती केल्या नंतर नाद बदलप आमचे बदलून तिका आमंत्रण दिवप, आमच्या काल्याक येया. थंयच्यान नारायण देवा कडल्यान मागीर आमी ही आमच्यो तळयो आसता पळय त्यो सगळ्यो घेवन आमी म्हटल्यार आयल्या त्याच वाटेन परत देवळान वचपाचें. म्हणजे इतकें करता म्हटल्यार आमकां फातोडे 4 जाता. कळ्ळें तुका, 4 जाता. आनी तेच्या नंतर काल्याचो उत्सव म्हणजे दुसरे दिसा मागीर आरती करपाच्यो आनी काल्याची सांगता आतां. अशी कितले राती वता हे काल्याचे? मागीर दुसरे दिसा आमचो सांगट आसता, म्हणजे नौका विहार म्हणटा ताका. दुसरे दिसा सांगट, तिसरे दिसा गरुडासन, चौथे दिसा विजयरथ आणि 5वे दिसा सिंहासन, 6वे दिसा हत्ती अंबारी आणि 7वे दिसा शेषशाही. म्हणजे आमी उत्सव मूर्ती आसा पळय आमची म्हणजे अनंताची, ती उत्सव मूर्ती त्या वाहनांनी बसप आणि देवाच्या प्राकारान फिरप, मदीं भजन हे सगळे कार्यक्रम असतात. सख्या हरी म्हणून फक्त माड घेऊन नाचपाची आणि सख्या हरी स्पेशल काय ना. आणि डेकोरेशन म्हणजे प्रत्येकाच्या घरान उमेदी आसता न्ही, आमचो देव आपल्या दारांतल्यान वता म्हणजे थोडे लायटी घालता, थोडे रांगोळी घालता, ते काल्या दिसा आसता. म्हणजे आमी सगळे भायर सरता न्ही काल्या दिसा, ते काल्या दिसा मागीर सगळे उत्सव आहा ते देवळानूच आसा. हय, सकाळच्या रातभर म्हणजे सादारण ते लोक सादारण प्राकारान आमच्या सादारण 2 आनी 1 सुमार सुरवात करता नाचपाक. ते 3:30 पावणे 4 पर्यंत ते माडयोच घेवन नाचता आणि इतके करून मागीर आमचो ते मागीर त्या दिसा कालो सोंपलो असो म्हणजे दुसरे दिसा आरती आसा. श्री अनंत देवाचो कालोत्सव आणि ह्या काल्याचें एक वेगळेपण आसा आणि ते वेगळेपण म्हणटा ते सख्या हरी. हरे रे म्हाज्या पांडुरंगा, सख्या हरी म्हाज्या पांडुरंगा असो जयघोश करत सख्या हरी आपल्या हातान पोफळीची रोपटी घेवन आणि धोलाच्या तालार नाचत श्रीची मिरवणूक ह्या सावयवेरेच्या वाठारान फिरता. आज हांगा एक वेगळेशें वातावरण तयार जाल्लें आसता. तुमी पळयता आसतले की रस्त्याचेर तोरणां, कमानी उबारलेली आसा. फळांनी, फुलांनी सजयल्ली अशी तोरणां आनी सावयवेऱ्यां हो तसो एक निसर्गान असो उबो राविल्लो हो वाठार. आमच्या देवळाची सुद्दां अनंत जें देवूळ आसा ताजें सुद्दां एक वेगळेपण आसा. तुमी पळयता आसतलें की अनंत देवूळ हें उदकान उबारलेलें देवूळ. देवळाच्या 4 बाजूनी उदक व्हांवता. देवळाच्या लागून तळें आसा. गर्भकुडीन श्रीच्या मुर्तीच्या फाटल्यान उदक आसा आनी त्याच उदकान श्रीक अभिषेक करता. तर अशें हें वेगळेपण आशिल्लें देवूळ आनी ह्या जात्रेची सुरवात आज काल्याच्या निमतान जाता. आणि आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.